हाय सगळ्यांक नमस्कार, धन्य मारलो. आयचो व्हिडिओ डिफरंट आसा. तें घालिंग म्हळ्यार परवां 14 तारखेर म्हळ्यार व्हॅलेंटायन्स डे, फेब्रुवारी 14ताक लोकलवूड ओटीटी म्हळ्यार दायजी वर्ल्डाचे एक नवें ओटीटी प्लॅटफॉर्म लोकलवूड ओटीटी, ह्या ओटीटी प्लॅटफॉर्मार फ्लॅट नंबर 403 बेन मॉरिस म्हणल्यार एक सिरीज रिलीज जावची आसा. ही सिरीज बरयलां आनी डायरेक्ट केलां आमच्याच स्टॅनी बेळान आनी तशेंच टॉम कॅट प्रोडक्शन्स आनी प्रोडक्शन केलां आनी ह्या सिरिजांत हांवें एक ल्हान पात्र घेतला. हे सिरीज एक प्रिमियम कॉन्टेंट जाल्ल्यान तुमी डेफिनेटली पे करचें पडटा. मात्र आमच्या ट्रेंडींग शिल्ड व्युवर्सांक एक ल्हान कॉन्टेस्ट. तें कालिंगी म्हळ्यार तुमच्या पैकी पांच जाणांक हे सिरीज धर्माक पळोवंक एक अवकाश. सो तुमी कांय करचें की म्हळ्यार हे कॉन्टेस्ट एंटर करूंक ह्या व्हिडियोच्या कमेंट सेक्शनार हॅशटॅग फ्लॅट नो म्हळ्यार एनओ 403 म्हूण घालून तुमचे कमेंट घालयेत. हॅशटॅग फ्लॅट एनओ 403 हे घालून तुमी हॅशटॅग घालून तुमचे कमेंट घालयेत. बाय मिस्टेक तुमी हॅशटॅग FLATNUM 403 घाल्यार कन्सिडर जाता, तोंदरे ना. सो अशें घालून तुमी तुमचे कमेंट घालयेत. तुमच्या पैकी पांच कमेंटर्सांक हांव सिलेक्ट करता. सो हे रँडम कमेंट पिकर म्हणल्यार वेबसायट थ्रू सिलेक्ट करता. सो तशें जाल्ल्यान रँडमली पांच जाणां सिलेक्ट जातात. सो मागीर कोण विनर्स म्हणून 14 या 13 तारखेर तुमच्या कमेंट्साच्या रिप्लाय सेक्शनांत हांव मेन्शन करता. सो पळया पांच जाणां कोण विन जातात म्हणून आनी कोंकणी कॉन्टेंटाक अशें सपोर्ट करा. आनी की मस्त सिरीज येवचेर आसात, डेफिनेटली प्रोडक्शनार आसात. सो काल म्हणचे लास्ट आखेरीक पळया आनी मेळया. बाय.